परंतु काय झालं ते टेक्निशियन जे कोण काम करताले त्यांचे थोडेसे मिसअंडरस्टँडिंग जाल्यानंतर तो वाल्व ताणें बंद करपाक ओपन केलो आनी ताणें तो वायर वयर जो आसा तो ओपन केल्लो आशिल्लो फक्त बारीक बारीक गोष्टी करपा खातीर फायन ट्युनिंग करपा खातीर ताजें मेंटेनन्स करपा खातीर फाल्यां ताका कितें आवाज येता कितें ना येता कितें जावपाक शकता तें शॉर थंय पडिल्लो आहा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. कला अकादमी पायपलाइन लिकेज जाताले त्याचेर कितें केलें? कला अकादमीचे PWD थोडेशे फायन आनी रिट्युनिंग करताली काम. जो फायर एक्सटिंग्विशरचो हायड्रन जो पायप जे आसा तांचे मिस कम्युनिकेशनांतल्यान एक ताणें वाल्व ओपन केल्लो आशिल्लो आनी सडनली मुख्य जो वाल्व जो आसा तो उगडो केलो आनी तो परत पावतो म्हणल्यार तो एक शॉवर हें जाल्लो आसा. इट इज नॉट अ लिकेज बट आय एम व्हेरी सॉरी इवन अबाउट द प्रिंट मिडिया इवन अबाउट द इलेक्ट्रॉनीक मिडिया की कसलीच कांय सब्जेक्टाची माहिती नासतना अशे तरेच्यो काही गोष्टी वावडे उबारप ते बरोबर न्ही. पावस पडना कोणीन तरी एका सोशल मिडियाचेर म्हळ्यारूच आमी कॉपी आनी पेस्ट करपाचीच आमगेली ही आज पर्यंत जिवनाची एक स्टायल जाल्ली आसा. गरज जर पडली आसली जाल्यार ते PWDचे इंजिनियर आसतात आमी अजून PWDचे बारीक आनी हांवें इनॉर्गेशन करता आसतना सांगिल्लें आशिल्लें की नवें सगळें आमी सामान घातिल्लें आसा तांकां टेस्टिंग करपाक जाय तांकां कमिशन करपाक जाय आनी कमिशन करता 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 आसतना कारण प्रत्येक जाणाचो आमचें बुकींग करपा खातीर आमकां बंद दवरून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी टेस्टिंग करपाक काही गोष्टी जायना आनी इट इज सहज जावपाक शकता. परंतु काय जालें ते टेक्निशियन जे कोण काम करताले तांचे थोडेशे मिसअंडरस्टँडिंग जाल्या नंतर तो वाल्व ताणें बंद करपाक ओपन केलो आनी ताणें तो वायर वयर जो आसा तो ओपन केल्लो आशिल्लो फक्त बारीक बारीक गोष्टी करपा खातीर फायन ट्युनिंग करपा खातीर ताजें मेंटेनन्स करपा खातीर फाल्यां ताका कितें आवाज येता कितें ना येता कितें जावपाक शकता तें शॉर थंय पडिल्लो आहा. आनी तो कितें इट इज जस्ट फॉर अ 45 to 51 सेकंद कितें तर आसा. तो भुरगो थंय पावता सकयल देंवून येता तें बंद करता म्हणल्यार तो टायम लागील आसा. इट इज नॉट बीन दॅट कला अकादमीचो स्लॅब गळलो आनी गळ्ळो जाल्यार शॉवर कसो गळना हें त्या जो कोण बातमी हाडणाऱ्यांनी आज विचार करपाची गरज आसा. म्हणून आमी हांकां पत्रकार म्हणपाचें काय आनी कितें म्हणपाचें हें त्याच पत्रकारांनी जे कोणीन थंय सोशल मिडियाचेर घातिल्लो पोस्ट तो फॉरवर्ड करून लोकांची दिशाभूल करता पयलीं हेणे आपले पत्रकारिते बरें कितली धार आसा हें समजून घेवपाची गरज आसा. हांव तेजेर आनी कांय उलयना पण एकूच गोश्ट सांगता आमी अजुनूय तरी आसतना आमी इनॉर्गेशन करता तेन्ना सांगिल्लें तें बरें जाल्लें आशिल्लें नाल्यार फाल्यां सकाळीं हे लोक आमच्याच नांवांचेर शंके मारता पडटाले आनी आमी तितलेच रिस्पॉन्सिबल मनीस जावन आसात. हे जे कोण सांगता पयलीं तांकांच ह्या कला अकादमीचेर पडिल्ल्यान आमकां कला अकादमीची ती वास्तू तशा तशी उबी रावची म्हणून वी हॅव टेकन अ रिस्क वी हॅव टेकन अ चॅलेंज आनी चॅलेंज कोण घेवपाक शकता जो चॅलेंज घेवपाची ताकद ज्या मनशाक आसा तो चॅलेंजीस फेस करपाक शकता. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज कला अकादमी तितले सगळे आतां प्रोग्राम सुरू आसा आमचे कडेन बंद आमकां ती दवरपाक शकनाशिल्ली म्हणून तें तियात्र आशिल्लो ते दिसा सकाळचो आमी तियात्राचे आमी तांकां पूर्ण दिसाक आमी तांकां स्टेज दिता आनी तियात्राचे कोण तरी ते आशिल्ले तेंच्यांनी व्हिडिओ काडला. आयज कितें आहा लोकांक व्हिडिओ काडपाक खूब सोंपें जाल्लें आहा तेजो विपरीत परिणाम कितें जाता हें त्या मनशाक कळना. पूण म्हाका वायट इतल्यान दिसता जे मिडिया जेंच्यांनी ही बातमी बितमी हाडले पयलीं तेंच्यांनी फक्त कॉपी आनी पेस्टूच करचें आनी ती बातमी घालची अशेंच म्हजें तांचें एडवायस. थँक्यू.